1 John chapter 3 verse 8. जो कोण पाता करता तो देवसर असो, कित्याक देवसार सुरवेरतावन पातकी देवसराची कामां नास करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचो नाश जायना जावच्याक बगार सस्तीक जिवीत मेळच्याक. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार करनासा म्हूण तुम्ही नेणात. 1 John chapter 4 verse 4. पूण भुरग्यानो, तुम्ही देवाच्या घराण्याची त्या कपाटी प्रवादीचेर जैत वेल्ली, कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो संवसारा सवे असलेल्या आत्म्या चड बोळादी. Romans chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजेर आसतना आनी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Zephaniah chapter 3 verse 17. सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे मोदे आसा, जय दितलो झुजार येतो. Exodus chapter 14 verse 14. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुम्ही शांत रावा. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Isaiah chapter 45 2 and 3. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुप्पीत दिर्वी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो. न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडयोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलची जाल्यार तूं लासोन वेसो नाय. उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सरेस्पोर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सरेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सरेस्पर आपले मुखामोळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव.